तुम्ही पळतात युनिक गोवा. नमस्कार. युनिक छत्रोत्सव अँड फेस्टिवल सेलिब्रेशन at the Sri Shantaduga Satyakam Temple in Pathak. See detail in Unique Goa. Subscribe, share, like Unique Goa, your channel. वार्षिक गुलालोत्सव आम्ही तोपशी म्हणटा ताका तो आज पंचमीची पयली दिसा चतुर्थी त्या दिसा जातो आणि साधारण 4 सुमार आम्ही पालखी काडटा. 4 काडटकीच पयली ती ऊंच मारुती देवूळ आतां मारुती देवूळ बांदला ही वयता ती. पूण एक्चुली ती जागा आमगेले साधारण 600 वर्सां पयलीं 700 वर्सां पयलीं आमी मोरपिल्ला सान येयले पळय पयलीं देव आमी थंय दवरलो त्या तळये बदें. पूण थंय पयलीं वयता पालखी आनी तेजे नंतर मागीर ती सकयल येता. सकयल येवन आमगे ती तोपशी म्हणून करता. तुमी पळयली आसतली एखादी ती तोपशी आमगेले ही सान आमी मागीर सगळ्या उडयत येता आनी मागीर सगळ्यांक वाडटा. त्या तोपशांचेंय बी एक म्हत्व आसा म्हणटात की ती तोपशी घरांत दवरली जाल्यार प्रॉस्पेरिटी वाडटा. कितें जिवाणें किंवा साप आनी कितें तसलें घरांत कांय येयना म्हणटात. इवन मनशाक आरोग्याक बी सगळें बरें म्हणटा ह्या तोपशी. म्हणून लोक सगळे व्हरून देवा बदें दवरता तोपशी. आनीक तोपशी जातकीच मागीर सादारण 5-6 म्हणल्यार मात आमगेलो गुलावरा उत्सव मोठो जाता आनी मागीर सगळ्यांक होळी पेटयता आमी. होळी पेटयतकीच तेजी उतल्यान सगळी सत्री आसा आमी 5 सत्री आसा आतां. 5 सत्री 5 वांगडे आसा आमगेल्या. प्रत्येक वांगड्याक एक सत्री. तेतून भितर एक पयली आसली मेन वांगडा आसा तेजी आसा ती तांबडी आनी बाकी 4 आसा त्यो वायट आसा कलर. म्हणजे आतां तुमी पयली आसतल्यो सगळ्योच गुलारान तांबडी जाली आसा. तेजे नंतर ती होळी सगळे सत्री ओलांडटा सगळे लोक ओवाळटा आनी ताचो मागीर काळो जे हें आसा काळी हें आसा पळय कपला लायता रात ती कपला लायता आनी तेजे नंतर मागीर पालखी बी आमगे होळी ओवाळून येता. ती ओवाळटकीच मागीर सगळे लोक भेट घेतात. तेजे नंतर बाकीची हेजे भाशेन देवळाडीन दोनी देवळाडीन वचून मागीर देवळां वयतात. तेजे नंतर उत्सव काबार. दोळ्या पयले करपाक शांतादुर्गा संस्थान फातर्पा गोवा या आमच्या देवस्थानाचो वार्षिक छत्रोत्सव तो फाल्गून कृष्ण चतुर्थी दीस साजरो केल्लो वता. तो आयचे दीस आमी साजरो केल्लो आसा. सादारण सांगपाचें जालें जाल्यार आमच्या ह्या देवस्थानाचो शिगमो हो एक सगळ्यांत मोठो उत्सव जावन आसा. फाल्गून शुद्ध नवमी पासून आमचो ह्या देवस्थानाचे जे शिगम्याचे उत्सव आसा ते सुरवात जातात. अष्टमी नवमी पिंडिकोत्सव सेवा नवचंडी हवनद्वारा नवचंडी करतात. ताजे नंतर त्या राती देवीची पालखी ती जाल्या नंतर हांगा आमचो देवा
देवाचो मांड आसा ताजेर खेळप चालू जाता. थंयच्यान 5 दीस खेळ, ताजे नंतर 2 दीस मेळ भायर सरता, सगळ्या गांवां हांगा सगळ्या फिरून येता आनी पौर्णिमे दीस गड्यांचो उत्सव. ताजे नंतर 2-3 दीस आनी विधी आसतात आमचे. ते जाले नंतर काल दिवजांचो विधी जाता, दिवजांचो उत्सव. ताजे नंतर आयचे दिसाक सकाळीं महाअभिषेक सेवा आनी सांजेर पालखीची सेवा आनी गुलालोत्सव, जेका आमी तोपशोत्सव अशें म्हणटात. जे वांगडी आसात ते ज्यो आमी छत्री पळयतात फाटल्यान, ह्यो छत्र्यो घेवन, जेका आमी तोपश्यो अशें म्हणटात, ते घेवन देवीचे देवस्थानाची प्रदक्षिणा काडटात आनी हांगा होळी पेटयल्ली वता. होळी पेटयल्या नंतर होळीचें उल्लंघन केल्या नंतर सगळे भावीक जे आसात तेजो प्रसाद म्हणून कपाळाक ती लायतात आनी हांगा देवीची भेट घेतात. ती भेट घेतल्या नंतर भितर देव गेल्या नंतर बाकीच्यो महाआरती, महाप्रसाद सांगणी जावन ह्या उत्सवाची सांगता जाता. Subscribe, share, like Unique Goa, your channel.